मोगाच्यानो ती दुसरी स्टोरी सांगता, डॉंकी टेक्नीक. तुमची पर्सनालिटी बरी घट्ट जावंक आनी don't care म्हणलें एटिट्यूड तुमचें तें येवंक. एका गांवांत एका मनशाक एक गाडांव एक कात्तें आशिल्लें. सगळी जिनी भर मस्त सर्वीस दिलें त्या कात्यान, वोवंक वोजी येने तेणे व्हरूंक आनी सगळें सर्वीस करून कात्तें आतां म्हातारें जालें. वो ताजो धनी म्हणालो, म्हजें कात्तें म्हातारें जालां, म्हाका आनी उपकाराक पडना आनी म्हजी एक पोट्टू बांय आसा, तर हांव त्या कात्याक म्हज्या पोट्टू बांयन घालतलो, शेजाऱ्यांक आपयतलो आनी सगळीं मेळून फातर उडोवन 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 तिका त्या पोट्टू बांयन पुरतलो, म्हजी बांय भरती जातली. 2 birds at a shot. आनी अशें ताणें शेजाऱ्यांक आपयलें आनी शेजारी सगळे रावंड रावले पोट्टू बांयच्या सुत्तू आनी कात्ते पोट्टू बांयच्या थळार. ठनंग एक फातर पडलो. कात्ते पळयता सगळो लोक आनी ताजो धनी तोय थंय रावला, फातर काडून घेवन आसात. ओ my God, ते म्हाका पुरूंक चिंतात. आयडिया म्हणाली कात्ते. आनी फातर आनी एक येताना सुंक करून तिणें निसरायलो, आनी एक फातर येणे निसरायलो, आनी एक फातर तेणे निसरायलो. फातर अशे घाल्ले घाल्ले निसरायतना कात्ते वयर वयर आयले, बांयचें तळ भरोन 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 आयलें, पूण कात्ते फातर निसरण निसरण वयर आयलें. हा बा, बांय भरली, कात्ते मेलें. म्हणटना कात्तें ताका पळोवन म्हाका मारूंक चिंतिल्लें गे तुवें म्हणून उडोवन दुसऱ्या धन्या लागीं धांवून धांवून गेले. मोगाच्यानो, सचिन तेंडुलकरान म्हळां, people throw stone at you, you can either build a house or spend the time throwing the stone back at them. तुजी विसवण कर. मस्त पटी आमकां येने तेने फातर मेळटात, ते फातर विंचून एक सोबीत घर बांद आनी फाटी फाटी फातर मारूंक चिंतल्यार तुवें त्याच अधोगतीन जियेतले. बरो जा, उंच ये, वयर ये. आमीन.